नमस्कार. आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें केला. ते ज्येष्ठ नागरीक सुभाष सागर तसेच डेप्युटी सरपंच माया केनी आनी सगळे म्हजे वांगडी पंच मेंबर तसेच हांगासले सगळे नागरीक आनी जो विशय आसा तो हायवेक लागून जे आमचे खापरेश्वर देवस्थानाचे आनी ते वडाच्या झाडा बद्दल माहिती दिवपाची आहा ते आमचे आतां सुभाष सागर तुमकां सगळ्यांक माहिती दितले. गुड मॉर्निंग. एक ह्या दिसांनी जो फ्लायओवर आसा इलोवेटेड फ्लायओवर परवरचो ताज्या बद्दल कांय जो गैरसमज पसरलो गेलो वता तो गैरसमज दूर करपा खातीर म्हणून ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. एक गोष्ट अशी आसा की सगळे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स मागीर MLA आसत हांगाचे किंवा आनीक स्टेक होल्डर म्हणल्यार पंचायत बॉडी ज्यो आसात परवरच्यो सगळ्यो तांकां सगळ्यांक विश्वासान घेवन सुरवाती पासून हो विशय चालीक लागिल्लो आसा. म्हाका याद आसा की मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी मनोहर पर्रीकरच्या तकलेंच्यान हो विशय तेन्ना आयिल्लो आनी तांणी सुरवात केली. सुरवात ज्या वेळाचेर केल्ली त्यांनी हाची माहिती इन्फॉर्मेशन सगळ्यांक दिल्लें. पेपरा वयल्यान आसत इंटरनेटा वयल्यान आसत हे सगळ्यांक मुद्दाम म्हणून कळीत केल्लें इतल्याच खातीर की कोणाचो गैरसमज जावचो न्ही. आनी दुसरी गजाल तातूंत जर कांय इम्प्रूवमेंट करपाक जाय तो अलायनमेंट करतना जर समजा कसो घेवप हें सगळ्या लोकांच्या मतानुसार करचें म्हणून तो विशय तांणी सगळी कडेन घातिल्लो. म्हाका याद आसा की अशा वेळार सुरवातीक कांय हांगाचे जे लोक आशिल्ले नेटिव्ज आशिल्ले जांकां दिसतालें की हातूंत कांय तरी बरोबर आसा काय बरोबर ना ताजे खातीर ते फुडें सरी तांणी सुप्रीम कोर्टान पर्यंत गेल्ले. म्हणजे मुद्दाम सांगचें जाल्यार आमचे हांगाचे परवरचे डॉक्टर रवी चोडणकार, फातिमा दिसा जी MLA आसा, अशोक डायस, डॉक्टर रामानी हे सुप्रीम कोर्टान बसून गेल्ले की हाजे बद्दल तांकां कांय डावट आशिल्ले म्हणून. आनी सुप्रीम कोर्टान त्या वेळाचेर एक निर्णय दिल्लो की सुप्रीम कोर्टान जे सगळें तांचें आयकतकूच आनी लोकांचें सगळें आयकतकूच बी सुप्रीम कोर्टान एक निर्णय दिल्लो तातूंत तांणी म्हणिल्लें जे सुरवातीचो तेंचो जो प्रोजेक्ट आशिल्लो की 2 खांबे उबे करप पायर ताका म्हणटात ते न करता एक सिंगल पायऱ्याचेर करचें हें एक तांच्यांनी भितर करेक्शन केलें. दुसरी गोश्ट जी हायट जी आसा त्या हायटी बद्दलूय तांचो डावट आशिल्लो तोय तांच्यांनी क्लियर केलो. आनी तशेंच कांय जाणांची जी घरां मोडून किंवा तांची कांय तरी भितर वतना जागो हेका वता अलायनमेंटाक तांकां तांणी तांचें रिकन्स्ट्रक्शन करतना किंवा आनीक वेळाचेर तांकां FIR तांचो वाडोवचो हेंय तातूंत ठरिल्लें. आनी ताजे नंतर हें काम सुरू जाल्लें, प्लॅनिंग ताजें सुरू जाल्लें. आनी म्हाका उगडास आसा की त्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर आसतना आमचे हांगाचे जे आतांचे जे टुरिजम मिनिस्टर आसा आमदार आसा ते त्या सरकारान आशिल्ले आनी तांकां घेवन तें सगळें जालें. मनोहर पर्रीकर 2019 म्हाका दिसता मार्च 2019 मनोहर पर्रीकर भायर पडले. ताज्या नंतर हें जें सुरू आसतना काम थांबूंक ना, सुरू जालें. आनी म्हाका दिसता की केन्ना ती 2022 PWD मिनिस्टर जो काब्राल आसा त्या काब्रालान एक स्टेटमेंट केल्लो आनी पेपराचेरूय तो आयिल्लो आसा. त्या वेळाचेर ताणें म्हणिल्लें की हे जे सगळे जे कितें आसा प्रोजेक्ट जो आसा हो प्रोजेक्ट फुडें व्हरतना जे कोणाक जर हातूंत स्टेक होल्डर्स म्हणात ज्या कोणाक दिसता की कांय सजेशन दिवपाक जाय ती तांच्यांनी दिवची. म्हणजे तातूंत ताणें मुद्दाम म्हणिल्लें की पंचायत आसत, जिल्हा पंचायत आसत किंवा त्यात अन्य जे कोण आसात तांच्यांनी ताचेर सजेशन दिवची ती आमी कन्सिडर करचें म्हणून असोय ताणें त्या वेळाचेर म्हणिल्लो. तरी पूण कितल्या जाणांनी डिस्कशन केलें बी तें कांय खबर ना. 2019 मनोहर पर्रीकर वतकूच हांगाचे आमदार जे आसले त्या वेळाचेर मिनिस्ट्रीन ते लेगीत सरले ते तातूंतल्यान सरकारान नाशिल्ले. आनी ताज्या नंतर हो प्रोजेक्ट सुरू आसतना खरें म्हणजे त्या वेळाचेर आयज जे कोण बोवाळ घालता, आज जे कोण ह्या विशयाचेर उगीच लोकांचो गैरसमज करता तांच्यांनी खरें म्हणजे त्या वेळाचेर सरकाराच्या नजरेक हाडून दिवपाक जाय आशिल्ल्यो कांय गोश्टी. आनी सरकारान त्या वेळाचेर ज्यो कांय गोश्टी नजरेक आयिल्ल्यो तातूंत 3 म्हत्वाच्यो गोश्टी म्हणजे एक तें चॅपल जें आसा थंयचें तें चॅपल म्हाका बरें जवळ जवळ 400-450 वर्सांचें जुनें तें चॅपल
हॉली क्रॉस जी चर्च आसा त्या चर्चीचो कंपाऊंड जे आसा ते कंपाऊंड हातूनय येतालें आनी खापरेश्वर देवस्थानाचो तो वड आसा आनी तोय हातून येतालो. हें जेन्ना लक्षांत आयलें त्या वेळाचेर तांच्यांनी ताजेर डिस्कशन जालां आसतालें त्या वेळाचेर आनी त्या वेळार म्हाका दिसता आय डू नॉट नो एक्झॅक्टली पूण म्हाका दिसता त्या वेळाचेर जो सरपंच आशिल्लो मागीर झेडपी जो आशिल्लो हांकां घेवन म्हाका दिसता की डिस्कशन जाल्लें आनी त्या वेळाचेर तो इशू सेटल जालो. आनी तो इशू सेटल जातकूच मागीर आमी एक लक्षांत जालें आनी हांव खरेंच पर्वरीच्या क्रिस्तांव भाव जे आसा आमचे तांचेर देव बरें करूं म्हणटा खरेंच इतल्याच खातीर की तांकां जेन्ना लक्षांत आयलें की हो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय तांच्या जेन्ना लक्षांत आयलें की ह्या एलिवेटेड फ्लायओवराची खरी गरज आसा म्हणून पर्वरकारांक आमकां ट्रॅफिक कमी येतलें तातूंत हांव वचना म्हणून तांणी गव्हर्मेंटाक चे कडेन एग्री केलें आनी आयज तें चॅपल जें आसा तें चॅपल थंयचें काडून थोडें शिफ्ट केल्लें आसा आनी तेजें रिकन्स्ट्रक्शन सुरूय जाल्लें आसा. आनी आमी सगळे पळयतात की पणजेच्यान येताना की पर्वरीची जी चर्च आसा चर्च जी आसा ती आमची त्या चर्चीचें कंपाऊंड जें आसा तें चर्चीचें कंपाऊंडूय तांच्यांनी फाटीं घेतिल्लें आसा. आनी हो विशय जो खापरेश्वर देवस्थानाचो जो आसा तो खरें म्हणजे निमाणी जेन्ना तो विशय आयलो सरकारा कडेन म्हाका दिसता की त्या वेळाचेर सरकारान ठरयलें आनी फाटींच नोव्हेंबरान नवीन टायम्साचेर हांवें वाचिल्लें आसा म्हाका दिसता 17-18 नोव्हेंबराक की सरकारान ठरयिल्लें आसा की हें जें खापरेश्वर देवस्थान आनी थंयचो जो वड आसा तो रिलोकेट करचो म्हणून दुसरे कडेन खंय तरी तो लावप आनी त्यामुळे त्या देवस्थानाकूय थोडो बरो जागो मेळटलो आनी तो वड कट करप ना अशें डिसिजन जालां तें पेपराचेरूय आयिल्लें आसा. इतलें सगळें आसतना परत हो इशू हाडटा कित्या खातीर तें हांव नकळो. आनी रिलोकेशन कांय जाण म्हणटात की हांवें जेन्ना म्हज्या लक्षांत ही गजाल आयली तेन्ना हांव पंचायती कडेन आयलो कांय इन्फॉर्मेशन घेवपाक हांव नेटाचेरूय गेलो हांव आमदाराकूय मुद्दाम म्हणून विचारलें आमच्या की हें कितें तर त्या वेळाचेर तांणी म्हाका सांगिल्लें आसा आनी म्हाका जें इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें आसा त्या प्रमाणे तो कट करून लावचें ना तेजे जे रुट्स आसा मुळां जीं आसा मुळां सकट तो काडप आनी खंय तरी दुसरे कडेन तो शिफ्ट करप. आनी ही लेटेस्ट टॅक्नोलॉजी आसा हे टॅक्नोलॉजी आमकां खबर आसा आनी खूब कडेन हें जाल्लेंय आसा गोंयानूय जाल्लें आसा खूब कडेन. तो एक विशय त्या वडाचो आसा त्यामुळे वगीच ताचो भाऊ कोणी करतली. आनी एक म्हणटा हांव की देवूळ जर गरज आसा तें थोडें देगेक काडपाक जाय जाल्यार तेंय काडपाक मेळटा आनी म्हाका मजा दिसता हांव खरेंच आमकां की आमी सगळे हांगा बशिल्ले आसात ते देव भक्त आसात आमच्यो धार्मीक भावना कोणाक दुखोवपाची म्हजी इच्छा न्ही हांवूय तितलोच देव भक्त आसा पूण कांय जाग्याचेर ज्या जाग्यार गरज आसा त्या वेळाचेर आमी सगळ्यांनी डेव्हलपमेंटा खातीर कांय गोश्टी मान्य करपाक जाय. लेटेस्ट तुमकां एक हांव उदाहरण दितां कालूच हांवें ह्या दिसांनी जें पेपराचेर आयिल्लें तुमी पणजे सगळेच जाण वता आसतले पणजे कांपाला वयल्यान मिरामार वता आसतना थंय एक बाल भवनाच्या समोर रस्त्यारूच एक गणपतीचें मंदीर आशिल्लें ल्हानशें गणपतीचें मंदीर आनी भरपूर थंय कार्यक्रम जातात लोक बी खूब येतात. आयज ते मातशें रस्त्याच्या मदें येता म्हणून गव्हर्मेंटान ती कमिटी जी आसा ते कमिटी कडेन जे उलयलें आनी तांणी कमिटीन उलयतकूच गव्हर्मेंटान तांकां जागो दिल्लो आसा समोर 100 स्क्वेअर मिटर खरें म्हणजे ते पळयत जाल्यार ताका म्हाका दिसता 10-12 स्क्वेअर मिटर पासून नाशिल्लें तांकां 100 स्क्वेअर मिटर जागो दिल्लो आसा आनी थंय ते रिकन्स्ट्रक्शन करता. ताजें म्हजे कडेन आसा 24 नोव्हेंबराचें म्हाका दिसता की आयिल्लें आसा पेपराचेर तरूण भारताचेर ही बातमी आयिल्ली आसा मुद्दाम हांवें ती वाचिल्ली आनी आयज हांगा येतलो म्हणून सांगिल्ली. हांगा तेंच्यांनी तें शिफ्ट केलां मंदीर लोकांची भावना दुखय नासतना लोकांनी मान्य केलें आनी आयज मजा सांगता तातूंत जे आसात कमिटीन ते म्हजे मित्र आसा हांवें तांकां फोन करून विचारलें आनी ते म्हाका सांगतात की लोक जे कोण देवाक मानतात आनी ते येताले ते सद्या तें मंदीर बांदपा खातीर भरपूर डोनेशन दिता म्हणून. प्रत्येकाक देवाची भावना आसा आमकां आसा आमी म्हणना तें देवूळ थंय आसचें न्ही किंवा वडाचें दार तें कापचें अशें आमी म्हणना. गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन वेवस्थीत गव्हर्मेंटाक सांगून एखादो जागो जर गव्हर्मेंटान केला आसत जाल्यार आमी गव्हर्मेंटाक दाखोवन ताचें जर रिलोकेशन जर करत जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक बरें जातलें. येणाऱ्या काळान फुडल्या 10 वर्सांनी पर्वरीची स्थिती कशी जातली ती आमकां दोळ्या समोर दिसताली हो फ्लायओवर नासलो जाल्यार जे हांगाच्यान पर्वरच्यान वयतात ते.
पूण आज ज्या वेळाचेर तो फ्लायओव्हर जातलो तो फ्लायओव्हर पूर्ण 5-6 दिसांनी जे वातावरण हांगा जातलें न्ही जे कांय अडथळो नासतना जे कितें जातलें न्ही पणजे वचपाक म्हणा प्रवासाक ते आमकांय लोकांकूय बरें पडटा. म्हणजे म्हाका दिसता की हाजेर जे कोण दिसता की हाजेर बाबा हें अशें जावपाक जाय तशें जावपाक जाय ताणें सरकारा कडेन विशय करचो, सरकारा कडेन ताणें उलोवचें आनी बरे भाशेन हो विशय सॉल्व करचो. जे डेव्हलपमेंट आसा त्या डेव्हलपमेंटाच्या मदें येवचें न्ही. आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी आयज काल जर नेटाचेर वचत जाल्यार कळटा खंयचें देवूळ खंय काडून शिफ्ट केल्लें आसा, खंयचीं झाडां काडून खंय शिफ्ट केल्लीं आसा आनी ती वाडिल्लीं आसा हें सगळ्यांक दिसता. त्यामुळे कांय गैरसमज कोणाचो जावचो न्ही, कांय गोश्टी कळच्यो लोकांक आनी म्हणून आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स हांगा घेतिल्ली आसा. देव बरें करूं. सुभाष बाबा. म्हजें नांव सुभाष हळणकर, मेंबर ऑफ विलेज पंचायत ऑफ सुपोरू. फाटल्या दिसांनीच कांय दिसांक आमकां कळून आयलें प्रसार माध्यमांच्यान की कार्तिक पुडणेकर ते खापरेश्वर देवस्थान आसा त्याचें डेलिगेशन घेवन कोणाक तरी 5-6 जाणां दिल्ली गेलो, ते पेटिशन फायल केलें आनी जे ताच्या बरोबर गेल्ले ते ग्रामस्थ कोणूच नाशिल्ले. ते सगळे कोण म्हापशेचे, पेडणेचे आनी खंयचे. खरें म्हणचें जाल्यार हें जें काम चलता तें सुकूर पर्वरी मतदारसंघाचे फ्लायओव्हराचें, नॅशनल हायवेचें. आनी हे कामाक लागून तो जो दिल्ली गेलो ते तांकां मेळून आयलो, मागीर आनी कितें केलें. पूण सो फार आयज पासून आमकां पंचायतीन कोणाचीच कंप्लेन ना, कोणाचेंच एलिगेशन ना. जे सगळे सहकुशीन येवन सगळ्यांचो जेन्ना तांकां पाठिंबो आसा ह्या डेव्हलपमेंटाक आनी हो डेव्हलपमेंट जो आमचे रोहन भाई आसात, जे आमचे आमदार, जे प्रेझेंट गव्हर्मेंटान जे ट्युरिजम मिनिस्ट्री आसा, हे कोणाक तरी ते खटाकता आसतले. आनी हो इश्यू घेवन ते जे कितें करता पळय ते मान्य ना. कित्याक ते ताचे बरोबर जे कमिटीचेर कोण गेल्ले पळय ते हांगासरलो एकठांय ना. आतां तो कितें करूंक सोदता आनी तेजे इंट्रस्ट कितें आसा तें आमकां खबर ना. पूण ज्या वेळार हांगासर जे कितें इश्यूज आसले, जे कपेल 4.5 ते 5 वर्साचे ते शिफ्ट जाता आनी जेन्ना हायवे आयलो तेन्ना मोंतेगिरी एक क्रॉस आसलो रस्त्याक तिकून, तो पासून जेन्ना तांकां कळून आयलें की ते हायवे येता म्हणून तो पासून तांच्यान शिफ्ट केलो. होली क्रॉस चापल आसा तेजें कंपाउंड जालें. जाल्यार हांगासरच तांच्यांनी एक बरी येवजणूय केल्लेली आसा. जे खापरेश्वर जे देवस्थान म्हणटा थंय तो जो वड आसा तेचें तें पुनर्वसन करता थंय लागींच खंय तरी. आनी जे देवस्थान आसा ते तांकां बरें देवूळय बांदून दिता. हें बरी येवजण आसा हे फ्युचराक. कित्याक जे ते देवस्थान आसा पळय ते आतां सारकें हायवेचेरूच आसा. फाल्यां बरें वायट कितें जाल्यार मागीर ते सरकाराकूच दोश दितले. पूण ही जी तो कितें करता पळय ते ताचे पर्सनल इंट्रस्ट कितें तरी आसतलो. कित्याक ताका देखून जे तर फाल्यां देवस्थानात जर तर वड काडलो जावं ते देवूळ काडलें जाल्यार ताका देखून ताचें हॉटेल आसा ते प्रिवेंट करच्या खातीर तो एक तरी कितें तरी यूज करता आसतलो देवाचें कितें तरी. आनी ताच्या फाटल्यान कोण तरी आसतलो की जो विकास, जो पर्वरचो विकास, डेव्हलपमेंट जो जाता त्या आमचे भाई जे रोहन खोटे आसा तांच्यांनी केल्लो ताका तें खटाकता आसतलें आनी ताका लागून तो कितें तरी हे येवजण्यो नव्यो नव्यो तयार करता. पण म्हाका दिसता हे फ्लायओव्हर जाल्या उपरांत मागीर सगळ्यांक कळून येतलें की आतां आमी म्हणटा पळय आमी आतां वरा भितर मडगांव पावता तसो हो तर फ्लायओव्हर जालो आनी जी आमची मागणी आसली कितल्याच वर्सांची की तो फ्लायओव्हर जावचो म्हणून आनी ते करपाक लागून आमचो मिनिस्टर, आमचे मंत्रीमंडळान जे आसा जे गोंयचे सरकार आनी त्यांच्या आदारान हें काम सगळें जाता खरी बरी गजाल आसा. आनी तांच्यांनी जर तर ते शिफ्ट करता आनी तांकां जर तें सगळें मेळटा आनी तेंचें देवस्थानूय तांकां मेळटा जाल्यार हाचेर आनी कोणाचो विरोध ना. कित्याक काल पयरूच मिटींग जाली पळय तेन्ना सगळे 100 जण हांगासर आयिल्ले, सगळे जाणकार आशिल्ले, सगळे आसले. डॉक्टर प्रभू आसलो, सॉटर डिसोजा आसलो. तांच्यांनी व्यूज मांडले, झाडां कितलीं कातरता, कितलीं लायता, परमिशन आसा, सगळे तांकां नेटाचेर आमच्या व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करून ते सगळे टीव्हीचे माध्यमांतल्यान तांकां सगळे दाखोवन तांच्यांनी जे आपले व्यूज आसले
ते वडाच्या झाडाक तेकूनच ते डॉक्टर प्रभूचे हे आसा क्लिनीक थंय, तो ऑक्युपन्सी रिस्पॉन्डरी डॉक्टर, तांच्यांनी जेंचे कितें सुचोवणे आसले ते आमी मानून घेतले. दुसरी गजाल सांगपाची म्हटल्यार जे कार्तिक कुडणेकर आसा पळय, ताणें पयलीं थंय गाडो घातिल्लो. गाडो घातल्या उपरांत ताणें ऑफीस घातलें. ऑफीस घातल्या उपरांत ताणें हॉटेलूय घातलें. आनी तें हॉटेल अशें घातलां की ते रस्त्याक थंय ताका पार्किंग, ताका सेटबॅक कांयच ना, तेणी रोडाचेरूच घातला. तो इश्यू आपले हॉटेलाचेर इफेक्ट जातलो म्हणून तो ही नाटकां करूंक भोंवता. हरशीं तेचें आनी थंय पर्सनल कांयच ना. आनी ही इज अ सिनियर, आमचो भाव तो एक्स पंच मेंबर, जिल्हा पंचायत मेंबर, सोशल वर्कर, ताका ह्यो सगळ्यो घडामोडी सगळ्यो खबर आसा. ज्या वेळार तो पंच मेंबर आसलो त्याच्याच वेळार हें टेन्युअरान जालां हें सगळें. आनी तो आज ताका विरोध कित्याक करता आमकां खबर ना. आनी विरोध करतना कोण गांवचे कोणूच ना. विरोध करता सगळे भायल्यांक घेवन, म्हापशेचे, पेडणेचे आनी खंयचे. आज ताणें शिष्टमंडळ तातूंतय थंयसर ग्रामस्थ कोणूच ना, कोण तरी आसूंक जाय आसताली. ग्रामस्थांचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसा हें डेव्हलपमेंट करता आमच्या रोहनबाई. आनी ही कामां नेटान वयता, ते कोणाक तरी खटकता म्हणून ते कितें तरी करूंक सोदता. ते दीस 11 तारखेर सुकूर पंचायतीन पर्वरी मतदारसंघाचे सगळ्यांक ओपन हें दवरिल्लें. कित्याक जो विकास जो कितें आसा, फ्लायओव्हरा बद्दल कोणाक कितें जाणून घेवपाक जाय, जशें आमच्या लायटीचे केबला बद्दल आनी कितें म्हायती जाय, उदकाची जाय, सगळें ताका लागून ती स्पेशल मिटींग आपयली. त्या दिसा 100 जाणकार आयले, ग्रामस्थूय आयले, तांच्यांनी सजेशनाय दिल्यां. आनी ती मिटींग इतली बरी जाली की सगळ्यांनी सपोर्ट दिलो हें काम करपाक, कोणाचेंच ऑब्जेक्शन ना. आनी सगळें जाल्या उपरांतूय मागीर प्रेसान विचारलें सरपंचाक की ते देवस्थानाचें कितें जालें, तर थंय देवस्थानाचें कोण कांय उलोवंकूच ना, कोणूच येवंक ना. म्हणजे ह्या अर्थान सगळ्यांचो तेंको आसा, कोणाक सगळ्यांक डेव्हलपमेंट जाल्लो जाय. आतां तो कित्याक विरोध करता तें आमकां खबर ना, ताचें पर्सनल कितें आसा. क्वेश्चन आसा, हे सगळे दिल्ली गेल्ले ताचेर ते कोण प्रेझेंट आशिल्ले? ते प्रेझेंट आसपा ते हांगासरले ग्रामस्थ न्ही. एक आशिल्लो तो म्हापशेचो, कोण तो नांव सांगू, एक आशिल्लो म्हापशेचो, एक आसलो तेवटेंतलो सालवादर धुमूनचो, एक आसलो पेडणेचो आनी एक आसलो तो आनी वास्कोचो. ते भायले येवन हांगाच कितें करूंक सोदता म्हण हांव नको की तांकां खबर आसा वा ना, ती कितें देवस्थान आसा वा ना. जर तर कार्तिक कोडणेकाराचे कितें प्रॉब्लेम आसलेले जाल्यार ताणें येवन तांच्या मुखार ते आपले कितें डिफिकल्टी आसा ती मांडून सॉल्व करूंक जाय आसली. तो प्रसार माध्यमांच्या हातूंतल्यान तो कितें करूंक सोदता आमकां कांय खबर ना. ताचे विचार कितें आसा आनी कितें आसा. सपोज ताका कितें दिसता जाल्यार ताणें अजुनूय आपले विचार जे आसा ती तांची एक कमिटी आसा, तांचे ते फ्लायओव्हराची जावं ते नॅशनल हायवेची, तांचे कडेन बसून ताणें आपले कितें विचार आसा. कित्याक आमकां हिंदूंची भावना दुखोवपाची गरज हें ना. आमचो जे विचार आसा पळय ही जी गजाल आसा ती फ्युचराक बरी आसा. कित्याक ते हायवेक आशिल्ल्या कारणान फाल्यां बऱ्या वायट ती जावंक शकता. तेच परस ते शिफ्ट करीत जाल्यार ती बरी गजाल आसा. आनी हाचेर सगळ्यांचोच तांकां तेंको आसा. आयज पासून आमचे कडेन कोणाची कंप्लेन ग्रामस्थांची कोणाची कांय इल्लें ना. जी सजेशनां दिल्यात तांच्या विचारानूच हे सगळे फुडें वता. आनी अशेंच फुडें वचून तांच्या सगळ्यांचो विकास जाल्लो जाय म्हणून सगळ्यांचे तांकां पाठबळ आसा. आनी त्या पाठबळाचेर आमचे जे रोहन सर आसा आनी आतांच्या मंत्री मंडळान जे सीएम आसा आनी सगळे आसा, सगळ्यांच्या तेंकान हें काम फुडें वता. बरी गजाल आसा आनी आमचो ताका फूल तेंको आसा.